आता मुखारसनो कोंकणी भाषेस, कोंकणी साहित्यास, कोंकणी संस्कृती कला ह्याचे उदरगतीक आणि विंगड विंगड कोंकणी समाज लोकांस कम्युनिटी पार्टिसिपेशन अप्रोच हंतु संघटनात्मक जावनो अनेक योजना गलीत समाजस समर्पण केल्ल्या श्रेष्ठ हॉड मनीस जल्ले विश्व कोंकणी केंद्राचो संस्थापक कोंकणी सरदार बिरुदांकित स्वर्गस्थ बस्ती वामन शणै माम हेंचे नावार दिता असा अत्यंत आदर आणि मोगान 2 पुरस्कार देवे असत. आता बस्ती वामन शणै सेवा पुरस्कार प्रदान करचे असा कोंकणी भाषिक असनो वेगवेगळे क्षेत्रांतू उन्नत प्रमाणाची प्रामाणिक जनासेवा समाजसेवा देशसेवा दिल्ले व्यक्ती या संघ संस्थे संघटना सहित असे 2 पुरस्कार पावू शकता. ह्या वर्षाचे बस्ती वामन शणै विश्व कोंकणी सेवा पुरस्कार आम्ही अनाथ नाकरांस निराश्रितांस आणि बलहीन लोकांस आश्रय देवनो मानव सेवा ही धर्म म्हणून पालन करीत आयिल्ले ईश्वरानंद महिला सेवाश्रमा सोसायटी कंकनाडी कोडियाल हँस प्रदान करीत अस. आता श्रीमती अनुपमा शणै आश्रमाचे प्रतिनिधी वेदिक येवन आसन स्वीकार करका म्हणून विनंती करता अस. हांका विश्वस्त मंडळीचे ट्रस्टी श्रीमती वतिका पै हिनी आपण घेऊन येवका म्हणून इतारून घेत अस. ह्या आश्रमाचे सेवा कैंकर्य परिचय श्रीमती ऐश्वर्या लक्ष्मी हानी दिवका म्हणून निमगून घेत अस. ईश्वरानंद महिला सेवाश्रम ही संस्था रावसाहेब डॉक्टर बेनगल राघवेंद्रराव, डॉक्टर केशव पै, तोंबाट केशव पै, अर्कुल राघवेंद्रराव, नैपल्ली रामराव, शिवराव ह्या कोंकणी ग्रेस्त मनशाच्या मुखेलपणान त्याग मनान 1928 स्थापित जाली. महात्मा गांधीनच आपलो मार्गदर्शक म्हण मान दिल्लो कुदमल रंगराव ईश्वरानंद नामांकित हांच्या महिला आणि दलित सेवा उपक्रमांतल्यान जल्मा आयिल्ली ईश्वरानंद सेवाश्रम ही संस्था फाटल्या 97 वर्सांनी ग्रामीण भागांतल्या उण्यांत उणे 2 लाख चेल्यांक आणि निर्गतीक बायलांक जात कात पळयनासतना रक्षण शिक्षण दिवन निरंतर सेवा करीत आयल्या. ईश्वरानंद महिला सेवाश्रम दुर्बळ बायलांक आश्रय दिवन तांची सामाजीक स्थिती सुधारपा खातीर वावुरता. मॅट्रिक परीक्षेची तयारी करपाक शिबीर चलयता. शिवणे काम, बॅग, सोप, फिनायल करपाचें प्रशिक्षण दिता. नोकरी करपी बायलांक रावपाची वेवस्था करता. सरकाराच्या समाज कल्याण इलाक्यान धाडून दिवचे निराश्रीत महिलांक आश्रय दिता. अशें गरजेच्या पूण कठीण स्वरूपाच्या सेवा क्षेत्रांत कोंकणी मनशाच्या त्यागाची आणि सेवा भावनेची साक्षी म्हणून सातत्यान वावर करीत आसच्या ईश्वरानंद महिला सेवाश्रम सोसायटी बालिकाश्रम ह्या संस्थेक ह्या वर्साच्यो बस्ती वामन शणै विश्व कोंकणी सेवा पुरस्कार दिवन मान करच्याक आमकां खूब खूश जाता. श्रीमती अनुपमा शणै हांणी हे पुरस्कार स्वीकार करचे. धन्यवाद श्रीमती ऐश्वर्या लक्ष्मी तुमका. आता विशेष जावनो बहु आदर प्रीतीय सम्मान करचे वेळो मानेस्त सोयरे न्यायमूर्ती श्री एन नगरेश, अध्यक्ष सी ए नंदगोपाल शणै, सचिव डॉक्टर कस्तुरी मोहन पै, कोशाधिकारी श्री बी आर भट आणि विश्वमंडलीचे सर्व सदस्य वेदीर येवनो पुरस्कार कार्यावळी चलसून दिवका म्हणून विचारून घेत अस. अत्यंत गौरवादर प्रीती वात्सल्य भरमेंतू दिवचे पुरस्कार बस्ती वामन शणै विश्व कोंकणी सेवा पुरस्कार 2025. शालो पंगारनु माळगालनु फलवस्तू देवनु ह्या पुरस्काराचे फलक आणि 1 लाख रुपयाचे चेक धनरूपाचे सन्मान करीत असा. देव
देवलांत न्ही देव सेवांत रपता. उपाशी लोकांक जेवणाच्यो व्यवस्था, आयशीचे उतरां, दुःखी लोकांक आश्रय दिवन धर्म रंग भास भेद नासतना मनीसपणाची सेवा देत आयिल्ले ईश्वरानंद महिला सेवाश्रम सोसायटी कंकनाडी मंगळूरू तुमस परभी आणि काळजी थावनो आधार. तुमका हृदयपूर्वक वंदन अभिनंदन. पुरस्कार स्वीकार केले मानेस्त श्रीमती अनुपमा शेणे आणि विश्वस्त मंडळीचे सदस्यांक सोयरेंस धन्यवाद मानतात. आता आम्ही व्हिडिओ दृश्यावळी पळोवया. हंतू ह्या आश्रमास ह्या विशेष पुरस्कार मेळटा म्हणून कल्पना त्यांचे खुशी उमेदो भावपर प्रतिक्रिया कशी आशिल्ले म्हणून बघया. अंतरात्माचे उतर आम्ही आता बघया. सगळ्यांक नमस्कार. मंगळूरचे ईश्वरानंद महिला सेवाश्रमाचे अनुपमा शेळे हांव खंयचे आडಳಿತ मंडळीचे सदस्य जावन आसा. हे संस्थेक हे वर्साचो बस्ती वामन शेणे कोंकणी पुरस्कारू आमकां मेळ्ळा. हे पुरस्कार दिल्लेले तुमकां आमगेले धन्यवाद. आनी हे तुमी आमकां आम्ही समाजाक केलेले सेवेक पुरस्कार दिवन मान्यता दिला म्हणून आम्ही खुश पावताचे. हे पुरस्कार केलेले TV मोहनदास पै आणि हांगेले कुटुंबाक देव बरे करो. आणि हांगेले आवय दिवंगत विमला पै आणि दिवंगत बस्ती वामन शेणे हांकां हांव श्रद्धांजली दिता. भारताचे इतिहासाचे 20वे शतमानाचे आदिंतू अनाथ चेडूं विधवा बायल मनशां आणि वृद्धाले जीवन मस्त त्रास आशिल्ले. त्या समयांतू मंगळूरचे कोंकणी मान्य ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಒಟ್ಟು ಜಲ್ಲೇಚಿ. राव बहादूर डॉक्टर पुरंदरराव, नयंपल्ली शिवराव आणि नयंपल्ली रामराव आणि पुरंदरराव अशी इतरे जन ಒಟ್ಟು गावन कंकनाडीचे जाग्यांतू हे ईश्वरानंद महिला सेवाश्रम म्हणून स्थापन केलं. ईश्वरानंद म्हळ्यारी कुदमूल रंगराव हांनी दीन दलिताले सेवा सगळी भारतांतू केला आणि तांगेल जीवन हक्काची दवरलेले महात्मा. हांनी 1928 ಸ್ವರ್ಗಸ್ಥದಲ್ಲಿಚಿ. ತೇಜಿ ಸಮಯಾಂತೂ ತಂಗೆಲೆ ಉಗ್ಡಾ ಸಾರಿ ಕಂಕನಾಡಿಂತೂ ಹೇ ಈಶ್ವರಾನಂದ महिला सेवाश्रम स्थापन केले. महात्मा गांधीन सार्वजनिक सभेंतू सांगिलस आपणेक दीन दलिताले सेव करूक प्रेरणाची कुदमूल रंगराव हांनी म्हणून. एक शतमानाचे कालांतू आमगेले संस्थेतून 1 लक्षापशी चड बायल मनशांक चेडवांक अनाथ बायल मनशांक सकड मस्त दयनीय परिस्थिती आशिल्ल्यांक आम्ही राबोंगेन तांगेल सेव करून देवाल सेव केलेले आसा. KG तुकून PG ताई आश्रय नत्तिले आमगेले वसतिगृहांतू राबून घेतला आणि तांकां पूर्ण शिक्षणय दिला आणि तांतू योग्य आशिल्ले कन्यांक विवाह करून संसार जीवनाक धाडून दिला. हे 100 वर्षांतू 100 समाजसेवकियांनी हे संस्थेचे जबाबदारी तांगेले खांद्यार घेतला आणि तांनी मस्त सेव केलेले आसा. तांगेले उगडासू आज हांव काडटां आणि तांकां धन्यवाद दिता. तांनी तितली सेव केलेले निमित्त आज आमगेले
संस्थे इतलं मुखार आयला. समाजमुखी चिंतकांनी मस्त श्रम पावन हे 100 वर्सांतू महिलांवले जीवन मस्त सुधारसला. आनीकय मस्त सुधारसूचे आस तशें काम करतल्यांक देव बल दिवो म्हणून हांव देवाला मागता. आनी परतून एक पटी हे हाजे बग्गे काम केल्ल्यांक सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता. तुमच्या खुशीचे संदसर आनंदाचे अंतरात्माचे उतराक धन्यवाद.